Milky Mist ice cream. आयच्या ह्या कार्यक्रमाचे मुखेल पाहुणे मानेस्त आमचे पाविल्ले आसा. ह्या वेळार म्हाका उमेदीन म्हणून दिसता लोकोत्सवाचो माटो रंगला, माटो सजला आदर्श ग्रामात. तळपण न्हंयच्या देगेर सुंदरशा सैमीक वातावरणात उबारिल्ल्या ह्या माटवान मानेस्त मदीं पाविल्ले आसा. आदर्श युवा संघाचे अध्यक्ष आणि आयोजन समितीचे अध्यक्ष आणि गोंय विधानसभेचे आदरणीय सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर, सगळे आदर्श युवा संघाचे सगळे कार्यकर्ते, सगळे पदाधिकारी हांच्या खातीर सुद्धा जोरदार ताळयो जावं दी.
आयच्या या कार्यक्रमाक आमचे मदीं खास किंवा मानाचे सोयरे म्हणून आमचे मदीं आसात गोंय राज्याचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत सर, त्याचबरोबर आयोजन समितीचे अध्यक्ष आणि गोंय विधानसभेचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर, आमचे मदीं आसात दक्षिण गोंयच्यो जिल्हा पंचायत अध्यक्ष मॅडम संजना वेळीप, पैंगीणच्यो जिल्हा पंचायत सदस्य मॅडम शोभना वेळीप, कोलाचे जिल्हा पंचायत सदस्य शानू वेळीप, काणकोणच्यो नगराध्यक्षा मॅडम सारा देसाई, पैंगीण पंचायतीच्यो सरपंच मॅडम सविता तवडकर, खोतिगांवच्यो सरपंच मॅडम वृंदा वेळीप, श्रीस्थळ पंचायतीच्यो सरपंच मॅडम सेजल गांवकर, जोलिये पंचायतीच्यो सरपंच मॅडम निशा चारी, बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे अध्यक्ष अंकुश गांवकर सर, काणकोण भाजपा मंडळाचे अध्यक्ष विशालबाब देसाई, काणकोणचे डेप्युटी कलेक्टर मधु नार्वेकर सर, आदर्श युवा संघाचे सचिव अशोक गांवकर सर, बलराम शिक्षण संस्थेचे सचिव जानू तवडकर सर, आदर्श संघाचे सचिव आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे सचिव जानू तवडकर सर हांकां विनंती करता सगळ्या मानेस्तांक माना व्यासपीठार घेवन येवचे. 2024 या आयच्या माठवान आशिल्ले सगळे मानेस्तांक आणि दर्शकांक सगळ्या माया मोगाचो म्हजो येवकार. श्री बलराम एज्युकेशन सोसायटी आणि आदर्श युवक संघ गेली 24 वर्सां लोकोत्सव घडोवन हाडटा. दर वर्सा आमकां वेगवेगळे मानेस्त लागता आणि गेली 6 वर्सां सर आमचे मदीं उपस्थित आसा आमचेच आदरणीय मुख्यमंत्री गोंय राज्याचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी हांकां हांव सगळ्यांचे वतीन ह्या वेळार स्वागत करता. सर तुमचे मनाक आजून स्वागत. पयलीं स्पीकर म्हणून आयले आनी मागीर कितलीशीं 2-3 वर्सां जालीं आमचे कडेन सर सीएम म्हणून उपस्थित रावता आनी ताचे आमकां खूब गर्व आसा की न चुकता लोकोत्सव ते हजर रावतात. हांव मागता सगळे कडेन ताका मोठ्या ताळयांनी स्वागत करुया. आदर्शप्रमाण या निसर्गमय अशा वातावरणात या सगळ्यांच्या उपस्थितांक मदीं तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत करता. डॉक्टर आमचे मदीं उपस्थित आसा आमचेच ऑर्गनायझींग प्रेसिडेंट गोंय राज्याचे माननीय सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर, ह्या पूर्ण कार्यक्रमाचे शिल्पकार आणि तुमचे आमचे सगळ्यांचे लाडके आमदार सगळ्यांच्या वतीन हांव तांकां ह्या वेळार खूब खूब येवकारता. सर तुमचे ह्या वेळार स्वागत आसा. सगळ्यांनी ताळयो मारया सरा खातीर. हो येदो व्हडा वाठार उबो केला आणि तुमकां आमकां सगळ्यांक हांगा येवपाक भाग्य पाडला असो आमचे शिल्पकार डॉक्टर रमेश तवडकर. आमचे मदीं उपस्थित आसा जिल्हा पंचायतचे अध्यक्षा संजना वेळी, जिल्हा पंचायत मेंबर पैंगीणचे शोभना वेळी, खोलाचे सदस्य जिल्हा पंचायत मेंबर शानू वेळी, काणकोणचे नगराध्यक्षा सारा देसाई, खोतिगांवचे सरपंच अरुंधा वेळी, श्रीस्थळचे सरपंच सेजल गांवकर, लोलयेचे सरपंच निशा चारी, या सगळ्या महिलांक आणि या सगळ्या सरपंचांक तुमचे सगळ्यांचे वतीन ह्या वाठारांत आयज सगळ्यांचे मनाक आदासून स्वागत करता. आमचे मदीं उपस्थित आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटचे डायरेक्टर संदीप देसाई, काणकोणचे मंडळ अध्यक्ष विशाल देसाई, बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे एंड एडिशनल एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर श्री अंकुश गांवकर हांचे ह्या वेळार सगळ्यांचे वतीन स्वागत करता. आदर्श संघाचे सचिव बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे सचिव तांचे स्वागत करता आणि काणकोणचे डेप्युटी कलेक्टर सर मधु नार्वेकर हांचे ह्या वेळार मनाक आदासून स्वागत करता. ह्या वेळार आमचे मदीं मुखार बशिल्ले आसा सगळे आदरणीय फेलिसिटी जे आमच्या उतराक मान दिवन ताणें सत्कार स्विकारिल्लो आसा आणि ते आमचे मदीं उपस्थित आसा तांचें हांव स्वागत करता. एक जिल्हा पंचायत झडपी अध्यक्ष सुवर्णा तेंडुलकर आसा, अनेक झडपी मेंबर आसा सगळ्यांचें नांव घेना, एक चेअरपर्सन आसा रंबाब आसा, सायमन डिमेलो आसा आणि बाकीचे सगळे कावन्सिलर आसा आमचे मदीं, सगळे कार्यकर्ते आणि सगळे तुमी मोगाळ आमचे मदीं उपस्थित आशिल्ले सगळे दर वर्सा आमच्या ह्या कार्यक्रमात हजर रावपी प्रेस रिपोर्टर इलेक्ट्रॉनिक मिडिया सगळ्यांचे हांव कोणी चुकत उरत पूण सगळ्यांचे ह्या वेळार परत एकदा मनाक आदासून स्वागत म्हणटा. सगळ्यांक देव बरें. आमची गोंयची खरी लोकसंस्कृती
ताची देश विदेशांत जागृताय जावची देखून दर वर्सा आमी लोकोत्सव घडोवन हाडटा। आमचे काणकोणचे आमदार आनी गोंय विधानसभेचे आदरणीय सभापती डॉक्टर रमेश तवडते सर, ह्या वेळार हांव तवडते सराक विनंती करता आपले प्रास्ताविक करचे। आदर्श युवक संघ गावडोंगरी खोतीगांव अशी बलराम एज्युकेशन सोसायटी काणकोण हाच्या माध्यमांतल्यान आज आमी 24वो लोकोत्सव साजरो करपा खातीर आमी सगळे जमले आसात आनी हाच्या उद्घाटनाच्या समारंभाक आमचे मदें विशेष अतिथी म्हणून आमकां उपस्थित आशिल्ले आसात गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्षा बाय संजना, तशेंच जिल्हा पंचायतीचे जे मेंबर आसा शाणवळी, तशेंच आमचे बाय शोभना, काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्षा बाय सारा नागदेसाय, तशेंच पैंगीणचे सरपंच सविता तवडकर, श्रीसरचे सरपंच बाय सेजर, तशेंच वृंदा बेळी, तशेंच आमचे निशाचारी आणि बाकीचे अन्य मान्यवरांना बलराम सोसायटीचे आमचे अध्यक्ष अंकुश गांवकर आणि शेती खात्याचे अधिकारी आमचे संदीपबाब, बाकीचे अन्य मान्यवर आणि हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे मान्यवर जे फेलिसिटीज आसात आणि पत्रकार भाव आनी मोठ्या संख्येन जमले म्हणजे भावना भयणारो, हांव तुमचो खूब विशेष वेळ घेवचो ना कारण आमकां माननीय मुख्यमंत्र्याचें भाशण आमकां ह्या सगळ्या संबोधीत करपाचें हांव दररोज आसा आणि एकच हांव गजाल सांगता की आदर्श युवक संघाची स्थापना आमी जवळ जवळ 27 वर्सां पयलीं 94 आमी ह्या परिस्थिती अनुरूप म्हणजे आमचे एज्युकेशन आसतलें, आमचे अंधश्रद्धा आसतले आनी परंपरा आसतले, रूढी आसतले, आमची संस्कृती जतन करपा खातीर हाचो विचार करून एक ल्हानशेंच आमी 20-25 तरुण एकठांय केले आनी आमी एक क्लब स्थापन करया म्हणलो तो आदर्श युवक संघ। पण लक्षात येयलें की बऱ्याच कालखंडा भितर लोक आमकां दाद दियना आणि सुरवातीच्या कालखंडाक लोकोत्सवाचें स्वरूप अशें नाशिल्लें। सुरवातीचे आमी विचार करताले कशें की आमीच भाशणां बरयताले सगळे, म्हणजे एज्युकेशनाचे विशय आसूं, संस्कृती विशय आसूं, अन्य विशय आसूं, ते 4-5 जाणां ते बसून ते भाशण बरोवप, भाशणां करपाक येनाशिल्लें आणि लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान ती माची आमची स्पर्धाय आमच्योच आणि आमी भाशण करताले। म्हणजे भाशण कोणें केल्लें आसतालें ते 8-10 जाणां तयार केल्ले आसताले ते आनी मागीर म्हणटाले वाह वाह, म्हणजे बरेच जाण भुरग्यांचे तांकां शाबासकी गांवांत लोक मागीर म्हणटाले हांव बरो लायकीचो भुरगो आसा आनी अशें म्हणटा त्या वेळाचेर आमी आमची लिडरशीप तयार जाली। म्हाकाय उलोवपाक येनाशिल्लें, अनेक अशे तरुण जे आसा पूण सरपंच जाले, पंच जाले, बाकी सगळे गेले, सांस्कृतीक सामाजीक क्षेत्रांत गेले आनी त्या उपरांत मागीर आमी विचार केलो की क्रिएटीव आनी कन्स्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट आमी करपाक जाय, आमी एज्युकेशनाक स्ट्रेंथन करपाक जाय आनी जर आमी जर फुडें वतले जाल्यार एज्युकेशन आमी तो धागो आमी धरपाक जाय म्हणून आमी बलराम एज्युकेशन सोसायटीची स्थापना केली। आज बलराम एज्युकेशन सोसायटीची आमची बारीक मोठी 7 आस्थापनां आसा आनी तातूंत मध्ये 1000 भुरगे आमी नर्चर करतात। ह्या वर्सा साकून नीट आनी JEE एग्जामीचें कोचिंग सेंटर आमी आमच्या भितर भुरग्यांक आसा। ह्यो गजाली आमी करत गेले आनी तातूंतल्यान मागीर आमकां लक्षांत गेलें की आमी आज श्रमदान हो कन्सेप्ट तो एक दिसाक येवंक ना। लक्षांत कोणाक जाणांक दिसतलें की श्रमदान हो कन्सेप्ट रमेश गांवकर कालच सुरू केलो म्हणून आमची जी परंपरा आशिल्ली आदर्श युवक संघाची, आमची गांवांतली जी परंपरा आशिल्ली, गांवांतली परंपरा आशिल्ली, गांवचे मनीसपण, गांवपण, गांवच्या मनशाकच जगोवपाची ती परंपरा आशिल्ली आनी ती परंपरा म्हणटा आसतना आनी आमकां आमचे सारके शेतकरी जे भुरग्यांक आसा खरें पिकास आमी कुराड हें हाताळपाक आमकां कोणी सांगपाची गरज ना आनी श्रम करप, श्रमदान करप हो कन्सेप्ट आमी त्या वेळाचेर फुडें हाडलो आनी बरेचशे जे गांवांनी म्हणजे ज्या भागाचेर पंचायत पावना, ज्या पंचायत जिल्हा पंचायत पावना, सरकार पावना त्या वेळाचेर आमी 27 वर्सां पयलीं रस्ते वाटो आमीच करताले, श्रमदान करताले आमी करताले। मागीर तातूंतल्यानच हो आज विशय येता म्हणजे आज शेवटी आमी सगळे करता आसतना की आमकां अंत्योदय तत्वाचेर काम करपा खातीर जो आमच्या भारतीय जनता पार्टी आमी सगळे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचे ठरयलो की अंत्योदय तत्वाचेर काम करपाक जाय म्हणून आमी बिंदू धरलो की आमी श्रमदान सारको की ज्या प्रमाणे आमचोच गांवांतलो भाव जो ओरिजिनल आमचो भाव आसा तो जाय, तो निराश हताश आसा तो जाय न्ही जाल्यार ताजे हताश निराश पडले आसा न्ही ते काडपाची जर आमची गांवची परंपरा
मनीसपण गांवपण आनी प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताका तसली परंपरा आजून आसा ती पुनर्स्थापीत करून जर आमी करपाक शकले आनी ह्या लोकांक जर आमी अशें बरी सुसज्ज अशी घर दिवपाक शकले जर जातली जाल्यार ताजें एक आत्मीक समाधान आमी मेळटा आमकां आनी त्याच प्रमाणे हे सगळे प्रयत्न सुरू जाले आनी आज म्हणटा आमी म्हणटा समज आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां सांगता आत्मनिर्भर गोंय आज आमच्या देशाचे पंतप्रधान सांगता आत्मनिर्भर भारत आनी विकसीत भारत असं बोलू दिसता म्हणजे विषय केलो की आम्ही हे सगळें करता म्हणजे आदर्श लोक संघ आमची भारतीय जनता पार्टी आमच्या सामाजिक क्षेत्रात काम करपी बाकी सगळे जर तरुण जर आमी अशें जर ह्या उत्सवाच्या निमित्तान जर आमी तेजे देशभक्ती रुजोवपाक शकले ताजे म्हणजे संवेदना रुजोवपाक शकले आनी ताजे जर हे जर तरुण जर आमकां ह्या विकसीत भारताच्या सपनाक किंवा स्वयंपूर्ण गोंयच्या सपनाक जर आमकां मेळपाक शकलो जायत जाल्यार आमी एक सुंदर काणकोण करूंक शकता जावंक शकता आनी तातूंत म्हणटा आमी नारो दिलो आसा न्ही समृद्ध काणकोण आज तोच नारो घेवन आमी वता तो म्हणजे समृद्ध काणकोण फुडल्या 10 वर्सां उपरांत काणकोणचो एकही भाव जो आसा न्ही निराश आसना हताश आसना आनी ताजी जबाबदारी कोण घेतले जाल्यार आमी सगळे तरुण जे आसा आमी सगळे घेतले आनी ह्या कामाक आमकां आमी कल्पना करता 1000 तरुण आमकां जाय काणकोणांतल्यान आमकां देशभक्त संवेदना आशिल्ले जाल्यार 1000 तरुण जर आमचे कडेन आसा जाल्यार जायत ह्या सगळ्या समस्यांचे उत्तर आमी दिवंक शकतले करूंक शकतले आनी त्या दृश्टीन प्रयत्न चालू आसा आनी त्यामुळे ह्या लोकोत्सवा माध्यमांतल्यान तो एक मेसेज आज देशभक्ती गीत सादर करता आसतना एक आमचे एक देशभक्ती आनी संवेदना जी आसा त्या आनी अशा ह्या गोश्टींतल्यान हांव हें करपाचें आसा आनी त्यामुळे आमकां आमच्या संस्कृतीची पाळा मुळां घट्ट दवरची पडटली त्यामुळे आमच्या संस्कृती सगळे प्रकारची मुळां आनी आमकां देशभरच्या लोकांक संदेश दिवचो पडटलो जो बीच जो परंपरे संदर्भांतलो आमचो 20% भाग जो आसा तो बीच आसा आनी बीच संस्कृती म्हणल्यारच गोंयची संस्कृती अशी वळखली वता आमी ह्या संबंद देशभरांतल्या जगभरांतल्या लोकांक सांगपाक जाय तें गोंय न्ही आमचें अशें मनीसपणान गांवपणान भरलेलें गोंय तुमी पळोवपाक या ही ताकद आमी आसपाक जाय आनी ती आमकां ताकद आमकां हाडपाची आसा ह्या मुळे हें सगळ्यांक करपाचें आसा आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी हट्टास जो आसा लोकोत्सवांतल्यान आमी एक तर आमी खूब पयलीं म्हणटाले देवस्थान करमल घाटाच्या पलीकडे जे लोक आसा म्हणटाले काणकोण ते कोण जाणा आज तरी रस्ते सारके आसा एका वेळाचे रस्ते आसले की 2-2 वरां 3-3 वरां लागताले म्हणजे रस्ते तशे घातले आनी काणकोणाक कोण येवपाक सोदनाशिल्लो म्हणजे काणकोणची दशा त्या करमल घाटा पळय कडेन गांव कोणाक आसा हें आमी मान्य करिनाशिल्ले म्हणजे काणकोण आसा ही गोंयचो भाग आसा हें मान्य करपाक आज आमकां ह्या सगळ्या गोश्टी विचार करपाची गरज आसा की काणकोण ही आज आमी गेल्या अथक प्रयत्नांतल्यान फाटल्या 2 वर्सां प्रयत्नांतल्यान आसा आमकां हायवे जो आसा ते आपण करून घेतलो आसा आमकां 1600 कोटी आसा केंद्र सरकारान नितीन गडकरी जी आसा न्ही नरेंद्र मोदीच्या सरकारान दिल्ली आसा हें आमच्या समाजांत एक आसा आनी आमी जशें आमी मडगांव पावतकीर पणजे पावता रोखडेच आमी अर्दवरा भितर आसा न्ही मडगांवच्यान काणकोण आमकां अर्दवर पावूंक शकता आनी त्या मुळे हे सगळ्यो सुविधा कितें आसतना काणकोण हें समृद्ध काणकोण दर एका गोंयकारान काणकोण हें पळोवपाक येवचेंच पडटलें 10 वर्सां नंतर काणकोण जें कितें तें पळोवपाक येवचेंच पडटलें ताका कोणाक आमी सोदचें ना आमकां ती करपाची आमकां आनी त्या दृश्टीन समृद्ध काणकोण हें सपन आमी पळयतात आनी त्यामुळे एक म्हाका अभिमान दिसता की आज मान्य मुख्यमंत्री आसात की ज्या अनेक गजालींची स्पश्टता म्हणजे म्हाका दिसता म्हाका ह्या सगळे एखादे विशय फुडें व्हरतना केन्नाच अडचणी हाडल्यो केन्नाच म्हणजे एखादी फायल दवरली अशें केन्नाच म्हणजे एक करता ह्या सगळ्या समर्थन दिवपी मुख्यमंत्री आमकां आसा आनी केंद्रांत आमचें सरकार आसा हांगा नरेंद्र मोदी आसा त्यामुळे म्हणजे आज जो एकंदर आमी जो समृद्ध काणकोणचो जो एक फुडलें स्वप्न पळयता स्वप्नांत तातूंतलो एक सुपीक काळ म्हणल्यार चिंता गावची ना आमकां हें पुराय करपाचें आसा त्यामुळे काणकोणच्या भावना भयणां सांगता आमकां की आमकां एक सगळ्याच्या बळाचेर आसा की अशें काणकोणचे संवेदनशील आनी देशभक्ती नागरीक आमकां हे सगळे तरुण आमकां घडोवपाचें आसा आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान ह्या सगळ्या लोकोत्सवाच्या ह्या सगळ्या माटवांचो ह्या सगळ्या प्रक्रियेचो फायदो जाता आनी त्यामुळे दिसा ताची दर वर्साक ताची व्याप्ती वाडत वता आमी हें आदर्श गांव आसा फुडल्या 2 वर्सां ते पूर्ण 24 तास ओपन करपाचो प्रयत्न आसा फुडलेय कांय कन्सेप्ट आसा तेय कन्सेप्ट डिसेंबराक मेळटले श्रमदान सारके कन्सेप्ट आमकां फुडें व्हरपाचें आसा अशें विविध उपक्रम आसा गोंयच्या लोकांक पूरक अशें गजाली करपाक जाय आनी विकसीत भारताच्या सपनाक पुराय करतना आमी आसात अशें सांगपाचें की संपूर्ण गोंय उतर सांगता आसा न्ही की आमी आसात आमी करून आमी तुमचे फाटोफाट आसात हें आमी सांगपाची गरज आसा ह्या सगळ्या कामाक पुराय तेको आमी सगळ्यांनी दितले आनी ह्या सगळ्या कामाक म्हाका सगळ्यात गर्व आसा तो आमच्या कार्यकर्त्यांचो म्हणजे अभिमान आसा तो कार्यकर्त्यांचो
म्हणजे एक कोणी कोणी विचारता ते श्रमदान कशें शक्य आसा, लोकोत्सव कसो शक्य आसा, तो जादू आनी तो हेजे मर्म आसा न्ही आमचो कार्यक्रम आसा ते अत्यंत बुलंद. म्हणजे एखाद्या शिकनाशिल्ली बायल सुद्दां जी आसा न्ही तिका ती भाशा कळटा, म्हणजे हार्ट टू हार्ट कनेक्टिविटी आमी घेवंक शक्य आसा. आणि त्यामुळे ह्या सगळ्याच्या खातीर हे सगळ्यांक जायत आसा. त्यामुळे आमी अशेंच फुडें व्हरया आनी एक दीस आमकां सगळ्या फुडें 10 वर्सां भितर तरी काणकोण समृद्ध काणकोण आमकां करपाचें आसा. त्या कामाक आमी सगळे जाण साथ दितले. माननीय करतात, माननीय मुख्यमंत्री आसाच की त्यामुळे ह्या सगळ्या खातीर करपाचें आसा. आणि तो एक संदेश आमी ह्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान ह्या सगळ्या त्या गिफ्टींतल्या माध्यमांतल्यान मेसेज दिवपाक सोदता. त्यामुळे तो मेसेज तुमी समजून घेतले, आमकां हात दितले, आमच्या कार्यकर्त्यांचे शाबासकी दितले अशी अपेक्षा व्यक्त करता. बरें. जी टीम लोकोत्सव करता त्या पुराय टिमी खातीर
म्हणजे रमेश तवडकर हे जरी तांचे फेस असले, तांचे लिडर असले जाल्यार सुद्दां ताच्या खातीर वावुरपी हे खूब मोठ्या प्रमाणात काणकोणांतले असंख्य कार्यकर्ते आसा, तांच्या खातीर एक ताळी जावप गरजेची आसा. लोकोत्सवाच्या निमित्तान आमी एग्रीकल्चरचें एक्झिबिशन ओपन केलें. म्हाका दिसता खरोखरूच फुडल्या 3 दिसांक हें एक्झिबिशनूय लोक पळयतले. आमी आमच्या बायोडायवर्सिटी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हाच्या वतीन बायोडायवर्सिटीचें एक्झिबिशन हांगासर उक्तावण केलें, तेंय बी लोक पळयतले. वेगवेगळी लोककला स्टेजीचेर लोक सादर करतले. ताच्याच भायर खेळ, लोकगीत, लोकनृत्य फक्त गोंयांतलेंच न्ही. हांव आतांच विचारतलो की कितल्या राज्यांतल्यान बाकीचे लोक आयल्या. रमेश तवडकर सरा कडल्यान समजलें की जवळपास 12 राज्यांतल्यान लोककलाकार हांगासर आयल्या. तांचोय परफॉर्मन्स म्हणजे आयज फाल्यां परवा ह्या स्टेजीचेर जातलो. म्हाका दिसता गोंयांतली पयलींच ही अशी माची आसा ज्या माचयेचेर 12 वेगवेगळ्या राज्यांतले कलाकार आपली कला सादर करतले. तांच्याय खातीर खूब खूब अभिनंदन. हांव चड वेळ घेवचो ना, पण एक गजाल नक्कीच आसा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे सातत्यान आत्मनिर्भर भारत हे मिशन मोडाचेर तेंच्यांनी सुरवात केला आनी आतां विकसीत भारत 2047 हे विजन तेंच्यांनी मुखार दवरला. आत्मनिर्भर भारत हे मिशन आमी स्वयंपूर्ण गोंय हातूंतल्यान कन्वर्ट केलें आनी कन्वर्ट करता आसतना गोंयाक स्वयंपूर्ण करपाक जाय म्हणून पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आमी खऱ्या अर्थात स्वयंपूर्णतेचो नारो दिलो. एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशिकल्चर, डेरी कल्चर, फ्लोरिकल्चर ह्या सगळ्या सेक्टरांत खऱ्या अर्थात शेतकरी फुडें येवचे आनी त्या शेतकऱ्यांनी स्वता स्वयंपूर्ण जावचे म्हणून आमच्या प्रत्येक डिपार्टमेंटाच्या वतीन सातत्यान प्रयत्न आसा. आनी हेच मोख दवरून म्हाका दिसता आमच्या हांगासले स्थानीक आमदार आनी सभापती बाब रमेश तवडकर हे कंटिन्युअसली काणकोणच्या लोकांक स्वयंपूर्ण करपा खातीर प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्यो गजाली आपल्या ह्या मतदारसंघात आनी तालुक्यात कंटिन्युअसली करता. हांव खरोखरूच मना पासून तेची तोखणाय करता. तांच्याय खातीर तुमी सगळ्यांनी ताळयो वाजोवच्यो. तांची संकल्पना जशी आसा, आमी म्हणटा की शेतकरी आसतलो किंवा दूधकार आसतलो, भाजीकार आसतलो किंवा ट्रेडिशनली आपले वेवसाय करपी लोक आसतलो, ताका माननीय प्रधानमंत्री मोदीजीच्या शब्दांतल्यान सांगलेलें आसत जाल्यार विश्वकर्मा आमी जी सुरवात केली स्कीम योजना, छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या काळात 18 पंगड जाती ज्यांच्यानी छत्रपती शिवाजी महाराजांक सहकार्य केलें. आता त्योच 18 पंगड जाती ह्यो वेवसायात कन्वर्ट करता आसतना विश्वकर्मा योजना ही माननीय प्रधानमंत्री यांच्यानी लॉन्च केल्या. आणि ही लॉन्च करता आसतना तांकां स्किलिंग, रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग हे करपा खातीर आमचें सरकार सातत्यान काम करता. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट ह्या 2 गजालींचेर हांव मुख्यमंत्री म्हणून भर दिता. आनी ताकाच लागून तुमी जर पळयशात फाटल्या 5 वर्सांच्या टेन्युअरांतल्यान पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आयदर रस्ते आसतले, लायट आसतले, उदक आसतलें, हॉस्पिटल आसतलें किंवा टुरिजम प्रोजेक्ट आसतले, फाटल्या 10 वर्सां पयलींचे पळयात आनी आतांचें गोंय पळयात, तुमकां खऱ्या अर्थात फरक दिसून येतलो. तुमकां खऱ्या अर्थात इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जाला तें दिसतलें. फक्त उरलेलो थोडोसो काणकोणचो रस्तो आनी ताची खंत काणकोणकार सदांच काडटाले. पणजेच्यान जर हांगा येतलो आसत जाल्यार आमकां 1.5 ते 2 वरां लागता. पण आमचो मडगांवांतल्यान काणकोणा जावपी बायपास हो उरला. हांवें म्हाज्याय प्रयत्नांतल्यान आनी बाब तवडकर हांच्याय प्रयत्नांतल्यान नरेंद्र मोदीजींच्या आशिर्वादांतल्यान गडकरीजी यांच्यांनी 1347 कोटी रस्त्या खातीर सँक्शन केल्ले आसा, जेणे करून इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जातलें. म्हणजे काणकोणा आनी पणजे हे चड पयस उरचें ना. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम एका वराच्या भितर आमी एका टोकांतल्यान दुसऱ्या टोकाक पावूंक शकतले. ताजो फायदो हो शेतकऱ्या पासून तरणाट्या युवकां पर्यंत ह्या सगळ्या जाणांक हाजो खूब मोठो फायदो जातलो. गोंय हे एकमेव राज्य आसतलें जेणे आपल्या तालुका लेवलाचेर म्हणजे एड्युकेशन आसतलें, हॉस्पिटल आसतलें किंवा एडमिनिस्ट्रेटीव आसतलें, सगळ्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो सोयी ह्यो आपल्या प्रत्येक तालुक्यात डेव्हलप करून दिवपी
थोड्याच दिसा पयलीं काणकोण तालुक्यांत आमी रवींद्र भवनाचें इनॉग्रेशन केलें। इट इज एक काणकोणकारा खातीर खूब मोठी आनी व्हड गजाल आसा, ताज्याय खातीर काणकोणकार खऱ्यांत भाग्यवान आसा। काणकोणांतली एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग ही थोड्या दिसा भितर म्हणजे हांव स्पीकर सरां कडेन उलयलां की तांची एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग हाचो जागो आयडेंटिफाय केल्या। फुडल्या वर्साच्या भितर ती एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग जी आसा पळय न्ही हाजी सुरवात जातली, तें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी अपग्रेड करतले। मीनवायल काणकोणांत आसतली जवळपास 22 ते 23 ऑफिसां एका वेगवेगळी लोकेट करप। काल हांव येवच्या पयलीं हांवें डेप्युटी कलेक्टर मधू नार्वेकर हाका फोनूय लायलो काम खंय पावलां काय म्हणून। तेणी सांगलां की फुडल्या 2 म्हयन्या भितर अर्दी ऑफिसां शिफ्ट जाता, बाकीच्या ऑफिसां आमी अपग्रेड करपाक घेतल्या। म्हणजे निदान टेम्पररी फेजीत 6 म्हयन्या भितर सगळीं ऑफिसां जी आसा पळय न्ही ही जाग्यार पडटली आनी बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर सरकारी कर्मचाऱ्याच्या बरोबर लोकांकूय बी तें इन्फ्रास्ट्रक्चर तेजो यूज काही ऑफिसां आमची रवींद्र भवनांत वतली, काही आसा ती अपग्रेड करतले आनी तातूंतल्यान बाकीचेंय सगळें काम अशें सुरवात जातलें। हांवें कित्याक सांगलें, म्हजें सरकार सातत्यान ह्यो वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो करीत आसा। आमी ह्युमन रिसोर्स ह्या हेजेर हांव सातत्यान उलयतां। हांव ह्युमन रिसोर्स सांगता आसतना हेजेर आयच्या तरणाट्यांच्या मदीं आनी महिलांच्याय मदीं एक परत एकदा उर्जीत अवस्था येवची हाज्या खातीर आमी काम करता। आयज तो तरणाटो जाका म्हणटा आमी 10वी जालो, 12वी जालो, ग्रॅज्युएट जालो की तेणी इनोव्हेशन, टेक्नॉलॉजी, रिसर्च ह्या क्षेत्रांत काम करपाक जाय। तशें जर पळोवंक वचत तर आमचे तरणाटे फक्त ट्रेडिशनल शिक्षण घेवन जावचें ना। BA, BCom आनी BSc हाज्या भायरूय बी टॅक्निकल एड्युकेशन घेवप किंवा रिसर्च सॅक्टरांत वचप हाज्या खातीर आमच्या सरकाराचो प्रयत्न आसा। आनी म्हणून तर आमी नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी, इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ आनी त्याच बरोबर IIT, NIT आनी ह्या सारकेल्या शिक्षण दिता आसतना ताजेर पयशांचो सुद्दां वजें पडचें न्ही म्हणून मनोहर पर्रीकर स्कॉलरशीप ही योजना आमी लागू केली। एखाद्या काणकोणांतल्या गरीब भुरग्याक जर आमी म्हणटा की फॉरेनाक वचून शिकपाक जाय आनी रेप्युटेड ज्यो 100 युनिवर्सिटीज आसा तितून जर ताका एडमिशन मेळ्ळें योगायोगान जाल्यार ताका जवळपास 60 लाख रुपया विदाउट इंट्रस्ट लोन दिवपाचें काम म्हजें सरकार करता। ही तितकीच व्हड गजाल आसा। हाज्या व्यतिरीक्त आमी इतर पळयता की काणकोणांतलो म्हणजे गोंयांतलो खंयचोच भुरगो वो आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून आपूण शिक्षण घेवंक शकना, इंजिनियरिंगाक वचूंक शकना, मेडिकलाक वचूंक शकना, अशें जावपाक शकना। जाका बाय मेरीट जर ताका एडमिशन मेळ्ळें जाल्यार पूर्णता ताजी फीस आयदर ती बर्सरींतल्यान आसतली, ST ट्रायबल स्किमींतल्यान आसतली, OBC स्किमींतल्यान आसतली किंवा EWS इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन ह्या स्किमींतल्यान आसतली, ताजी पूर्ण फीस ही सरकार बावन करता आनी ताकाच लागून तें शिक्षण ऑलमोस्ट ताका फ्री ऑफ कॉस्ट ताका मेरिटाचेर एडमिशन घेता त्या भुरग्याक मेळटा। म्हणून अशा पद्दतीन ह्युमन रिसोर्स डेवलप करता आसतना आमी हेंच म्हणना आमी फक्त तो शिकता भुरगो तेचोच न्ही, जर जो 10वी 12वी फेल जाता त्याय भुरग्याचो विचार सरकार सातत्यान करता। म्हणून ITI अपग्रेडेशनचें काम हें म्हज्या सरकारान केलां आनी ITIनी टाटा टेक्नॉलॉजी हाज्या बरोबर टायअप करून आमी नवीन कोर्सीस इंट्रोड्यूस केले। हॉस्पिटॅलिटी सारकिलो एका वर्साचो कोर्स म्हणजे हांगासर हॉटेल आनी टुरिजम इंडस्ट्री रिलेटेड करून 6 म्हयने फक्त ताणें ITIत शिक्षण घेवप आनी 6 म्हयन्या उपरांत ताका इंटर्नशीप तेजी हॉटेलांत सुरू जावप जेचेर ताका स्टायफंड मेळटा आनी कालांतरान ताका लॉंग रन नोकरी मेळटा। हांवें हो विशय इतल्याच खातीर सांगलो कारण काणकोणांतले आमचे असंख्य तरूण आसतले त्या तरुणांनी ह्या ITIतल्याय बी एडमिशन्स आनी आमच्या एप्रेंटिसशीप आनी इंटर्नशीप ह्या स्किमीचो फायदो घेवचो। फाटल्या वर्सा जवळपास 9,000च्या पेक्षा चड भुरगे हे इंटर्नशिपीक फक्त गव्हर्मेंटान जॉयन जाले आनी ताका इंटर्नशिपची 1 वर्स कंप्लीट जाल्या उपरांत एक वर्क कल्चर जो गोंयांत डेवलप जावपाक जाय तो बरो वर्क कल्चर आमी डेवलप गोंयांत करपाक शकले। आनी म्हणून तर खंयच्याच भुरग्यान बेकार न रावता म्हाका दिसता आयदर एप्रेंटिसशीप किंवा इंटर्नशीप ह्या कार्यक्रमात जॉयन जावचो। ताज्या व्यतिरिक्त आमचे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन ह्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्यान जो अर्दवट शिक्षीत भुरगो आसा
ताका स्केल करून ताका आयदर मागीर सेक्युरिटी आसतलो, हाऊसकीपिंग आसतलो किंवा बाकीचे फ्रंट ऑफिस आसतलो, अशा वेगवेगळ्या पद्धतीचे जॉब्स आमी आमच्या ह्युमन रिसोर्सांतल्यान दिवपाक लागले. आनी निश्चित आसा फुडल्या 2 वर्सांच्या कार्यकाळांत ह्या गोंयांतलो एक सुद्दां तरणाटो जाका काम करपाची इच्छा आसा, एक तर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट किंवा जॉब करपाची इच्छा आसा, तो बेकार उरचो न्ही म्हणून म्हाजो सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. आनी त्याच खातीर आमचें सरकार हे सातत्यान प्रयत्न करता. अशा लोक उत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमी सदोदीत पळयता की लोक एका प्लॅटफॉर्माचेर येवन आपचे कल्चर हे आदान प्रदान करता. हांगासरांचे स्टेटी किंवा लोक यांच्या निमित्तान एक कल्चराचो आदान प्रदान जातात, बट तातूंतल्यानूय बी म्हणजे आमी विकसीत भारताचें स्वप्न आनी विकसीत गोंय हे कशा पद्दतीन फुडें व्हरचें हाज्याय खातीर आमचो प्रयत्न आसा. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी माय भारत हो पोर्टल लॉन्च केला आनी येता त्या 12 जानेवारी पर्यंत जितके तरणाटे हांगासर आसात तांच्यांनी माय भारत ह्या पोर्टलाचेर आपल्याक आपूण रजिस्टर्ड जावचें आनी वेगवेगळे करियर ऑप्शन्स आनी एड्युकेशन ऑप्शन्स ह्या माय भारत ह्या पोर्टला वयल्यान सोदचे ताजेर वयचे. कारण माननीय मोदीजीचे विजन आमी क्लीन इंडिया टू फिट इंडिया म्हणजे स्कील इंडिया, डिजिटल इंडिया, मेक इन इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, स्टँडअप इंडिया हे सातत्यान सगळ्या योजनांच्या माध्यमांतल्यान महिला आनी युवक सक्षम जावचे हाज्या खातीर आमचो संकल्प आसा. जो माननीय तवडकर बाब हांच्यांनी तुमच्या मुखार समृद्ध काणकोण हो विशय दवरलो. आमी जेन्ना विकसीत गोंय ही संकल्पना मांडटा आनी विकसीत गोंय ह्या संकल्पनेंतल्यान ह्या गोश्टीचो जर फायदो सगळे घेवपाक शकले आसत जाल्यार ताचो फायदो खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकता. तांची संकल्पना हांगासर डेरी फार्मींग खूब मोठ्या प्रमाणात सुरू जावचें, तांच्या खातीर जी जागा सरकारा कडल्यान जाय लीज दिवपाची ही लीज आमी दिवपाक तयार आसा. थोड्या दिसांच्या भितर ताज्योय फॉर्मेलिटीज आमी कंप्लीट करतले. सीबीड विडींग हो प्रोजेक्ट गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या विचारधीन आसा. तांच्याय कडेन हांव उलयलां की काणकोणांतूच म्हणजे सीबीड विडींग हे जावपाक शकता. ही एरिया आयडेंटिफायड केल्या तांचे आनी काणकोणकारांचे जर सहकार्य लाभलें जाल्यार एडिशनल जवळपास 300 फिशरमॅन विशेष करून जी कम्युनिटी काम करता तांच्या खातीर रोजगाराचो माध्यम हांगासर उपलब्ध जावपाक शकता. अशा पद्दतीन म्हणजे पारंपारीक आनी इनोवेटीव वेंतल्यान वेगवेगळ्या तरणाट्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळोवन दिवपा खातीर सातत्यान आमचो सरकार प्रयत्न आसा. म्हणून म्हाजें तरी म्हणणें आसा की अटल इन्क्युबेशन सेंटर ह्या अटल इन्क्युबेशन सेंटरांतल्यान तरणाट्यांक रिसर्च आनी स्टार्टअप ह्यो गजाली ज्यो सुरू करपाक जाय. आमी काणकोण सारकिल्या भागात जरी रिमोट एरिया असले जाल्यार ते अटल इन्क्युबेशन सेंटर आमी थोड्या दिसांच्या भितर सुरू करून एक इनोवेटीव पद्दतीन हांगासर तरणाटो फुडें वयचो जेणे करून ताका पुराय देशांत आनी जगात कितें चल्लां हाची जर चत्राय आयली आसत जाल्यार आमी एक नवीन विकसीत भारत ही संकल्पना माननीय मोदीजीची साकार करपाक शकतले. आनी म्हाका आशा आसा की ह्या लोक उत्सवाच्या माध्यमांतल्यान तुमचो सगळ्यांचो विकसीत भारत विकसीत गोवा ह्या संकल्पनेक तुमी सगळे जाण सहकार्य करतले काय ना? करतले आसत जाल्यार म्हाज्या बरोबर दोन्ही हात वयर करून भारत माता की भारत माता की वंदे वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ो. देशाचे लिडर ना तर जगाचे लिडर आसा. पहिल्या 3 नंबरच्या भितर मोदीजीची संकल्पना एक्सेप्ट केल्ली आसा. म्हणून तर या विकसीत भारताच्या संकल्पनेक तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्याची अपेक्षा करता आनी माझी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें.